सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत आहे. एक खूप बरें दिसता की एक गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे स्पीकर आमच्या मुखार बसला. सर एक हो पॉडकास्ट म्हाका एक वेगळ्या रुटान व्हरपाक जाय, वेगळ्या हेतून व्हरपाक जाय. आमी प्रत्येक फावटी खंय तरी पळयलां की तुमच्या असेंब्लीचेच आमकां व्हिडिओ दिसतात. असेंब्लीचेच आमकां रॉ कन्वर्सेशन म्हणपाक शकता, जे कन्वर्सेशन ते आमच्या मुखार दिसता. एक म्हाका विचारपाक जाय की सुरवातीकूच हो प्रश्न की तुमचे तुमी सामान्य घरांतसून येयलेले मनीस, की तुमी विचार केल्लो की तुमी ह्या जाग्याचेर पावतले, ह्या पदार पावतले. एक स्पीकर म्हणून तुमी आसतले, केन्ना विचार केलेलो? नाही, हांवें म्हज्या आयुश्यांत जो आसा न्ही, हं. म्हणजे हांव स्पीकर जातलो, राजकारणांत पावतलो, मंत्री जातलो, हाजो हांव केन्नाच म्हणटा विचारच करूंक शकनासलो. आनी परिस्थिती तशी आशिल्ली. म्हणजे हांव ज्या गांवांतल्यान आयलो, जे म्हजे आमोणे जे गांव आसा, थंय म्हाका चलपाकच दुसरी जर माध्यमीक शाळेंत वतले जर जायत न्ही, जाल्यार 9 किलोमिटर वचचें पडटालें. आनी बापाय कडेन म्हणटा ती सायकल दिवपाची सुद्दां ताकद नाशिल्ली. म्हणजे तातूंतल्यान म्हणजे एक जबरदस्त इच्छाशक्ती आशिल्ली शिकप, आनी शिकपाचें वातावरण नाशिल्लें त्या वेळाचेर. आनी त्यामुळे जेमतेम हांव कसो बसो तरी म्हणजे गांवडोळे, खोतीगांव, आमोणे ह्या भागांतल्यान पयलो ग्रॅज्युएट जो आसा न्ही, 92 सालांत जालो. म्हणजे सादे आर्ट्स ग्रॅज्युएट हांव जालो. आनी तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की ह्या वाठाराच्यो समस्या, प्रश्न आसा, आनी त्या प्रश्नांची चिंतन करप हो इतलोच म्हजो एक स्वभाव आशिल्लो. आनी त्या स्वभावांती ज्या वेळाचेर हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो पळय 2095 सालांत आसा न्ही, एज ए फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून हांव जॉयन जालो. आनी त्याच वेळाचेर लक्षांत आयलें की म्हजे कडेन आशिल्लें शिक्षण, म्हजे कडेन आशिल्लें आर्थीक सदनता, म्हणजे हांव शिक्षक जावन 4 पयशे हातांत घेवपाक जाय. म्हणजे ह्या वाठाराच्या संदर्भांत जे प्रश्न आसात, त्या प्रश्नाच्या संदर्भांत आसा न्ही अभ्यास करप आनी ते सुटावे करपाचें चिंतन करप. म्हटल्यार सर तुमी टीचर जातले म्हणून विचार करूंक नाशिल्लो? हांवें टीचर जावपा म्हणून विचार करूंक नाशिल्लो. पूण मागीर लक्षांत आयलें जेन्ना ग्रॅज्युएशन जातकच की हांगा बीपीएड केल्या नंतर खंय तरी नोकरी मेळपाक शकता अशें कोणी तरी सांगता येतालें. आनी हांव स्पोर्ट्सांत तसो मातसो क्वीक आशिल्लो. म्हणजे खो खो, कबड्डी हे गेम आसा ते म्हजे एकदम आशिल्ले. आनी तातूंतल्यान 92-93 सालाक हांवें मिरज वचून म्हणजे अंबाबाई तालीम सोसायटी बीपीएड केलें. आनी मागीर हांव सादारण 94 सालाक जो आसा न्ही एज ए व्हॉलंटियर टीचर म्हणून आसा न्ही श्रद्धानंद विद्यालय हांव जॉयन जालो. एक स्पोर्ट्साचो टॉपीक काडला म्हणटकीर विसरूंक कहो दिसता की गोवान पळयत जाल्यार स्पोर्ट्सान खूब कितें डेव्हलप जाल्लें आसा. तुमच्या अंतर्गतूय खूब डेव्हलप जाल्लें आसा. पण जाय तशे भुरगे तेजो लाभ घेयनात. सो हेच्या फाटलें एक कारण कितें आसतलें? कारण खुबशे भुरगे आसात. एक गजाल लक्षांत घेयात की गोंयांत तशें स्पोर्ट्स कल्चर ना. म्हणजे स्पोर्ट्स कल्चर ना म्हणजे स्पोर्ट्स कल्चर आसा, पण तें सीमीत जे आसा न्ही फुटबॉला पुरतें आसा. म्हणजे गोंय म्हणलें की फुटबॉल हे कल्चर आसा. बाकीचे गेमी कडेन ज्या तरेन लक्ष दिवपाक जाय त्या तरेन लक्ष गोंयकारांचें ना. आनी गोंयकार जो आमी पळयता म्हणजे महाराष्ट्र, गोवा किंवा अन्य राज्याचे तुलनेन पळयलें जायत न्ही. आनी मध्यंतरी हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, एज ए फिजिकल एज्युकेशन टीचर आशिल्लो, की आमी सगळेच जाण म्हणजे पालक आसतले, शाळा आसतल्यो, बाकी सगळे एकाडेमीक अभ्यासक्रमाचेर चड भर दिता. तर पण एक मुख्य कारण धरलें फुटबॉल सोडलें जाल्यार एक बाकीचे स्पोर्ट्सांनी गोंयकारांचें लक्ष कित्याक ना? मेन कारण कितें आसतलें? एक म्हणजे हांव पयलीं सांगलें की स्पोर्ट्स कल्चर गोंयांत फुटबॉल सोडून बाकीच्या गेमी संदर्भात कल्चर जें आसपाक जाय तो ना. एक गजाल. आनी दुसरी गजाल जी आसा न्ही, पालक आसूं दी, संस्था आसूं दी, आमी सगळेच जर विचार केलो जायत एकाडेमीक एज्युकेशनाचेर चड भर दिता. म्हणजे आपलो भुरगो डिस्टिंक्शन येवचो, मेरीट येवचो हाजे कडेन भर आसता. आनी तातूंतल्यान ह्याय प्रकारचे मेरीट आसता. म्हणजे स्पोर्ट्सांतल्यान भुरग्यांनी करियर जावंक येता हे म्हणजे खूब पेरंट्सांक खबर ना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही म्हणजे कल्चर आसचें पडटा तो. आनी त्यामुळे फुटबॉल सोडलो जायत न्ही, बाकीच्या कडेन तशें खूब कल्चर ना. आनी त्यामुळे कल्चर नासले आसा न्ही ती प्रॅक्टीस तो सराव बाकी सगळे ज्यो गजाली जाय आसा डेडिकेशन जाय पळय न्ही तें गोंयच्या भुरग्यां कडेन ना. आनी त्या वेळार ज्या वेळाचेर नॅशनल लेवलाचेर आमी वेगळ्या प्रकारचे गेम खेळटा आनी तातूंत आमी गोंयकार खूब फाटल्यान पडटा हें लक्षांत घेता. सो हेच्या खातीरूच खंय तरी आमचे फोक डान्स किंवा कल्चर जे एक्टिविटीज आसा ते मे बी फाटीं आसतले. कारण कितें आसतलें हेजें? न्ही कल्चर आसा अशें म्हणना उद्या. कल्चरा बाबतींत आमी खूब फुडें आसा, पूण स्पोर्ट्सा बाबतींत आमी फाटल्यान आसा. पण आमी विचार केलो लक्षांत घेता की आमी नॅशनल गेम्स किंवा आदी हांवें केल्ल्यो आसा लुसोफेनिया गेम्स ह्या गेमींनी ते इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत भरपूर आसा बाकीच्या राज्याच्या तुलनेन.
पण इन्फ्रास्ट्रक्चरचो उपयोग आम्ही डेडिकेटली करप जो आसा न्ही तो करिना म्हणून आमी फाटल्यान पडटा. सर इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटकूच कसो एक प्रश्न येता की आतां आमी गव्हर्नमेंट सेक्टराचे पळयत जाल्यार खुबशे डिपार्टमेंट्स खुबशे एज्युकेशन सेक्टर्स किंवा खुबशे गजाली आसा तेज्या भितरूच त्यो प्रायव्हेट खुबशे गजाली येता. अशें कित्याक आमकां जाय पडटा की आमी प्रायव्हेटाक सपोर्ट करपाक जाय, गव्हर्नमेंट सेक्टर आनी डेव्हलप जावपाक शकना किंवा तेजो आमी लाभ घेवपाक शकना? न्ही म्हाका दिसता गोंयांक तशें पळयलें जायत न्ही की गव्हर्नमेंट सेक्टर आसा आनी खूब फुडें आसा. उदाहरणार्थ आमी विचार केलो जायत न्ही, एज्युकेशन सेक्टर गेलो तर जायत न्ही. गोंयांक जितलो प्रायव्हेट सेक्टर फुडें आसा तितल्याच तुलनेन आसा न्ही गोंयांक अशें एज्युकेशन सेक्टर फुडें वता. उदाहरणार्थ जर मेडिकल सेक्टर गेले आसत तर जायत न्ही, मेडिकल सेक्टरांक आसा न्ही बाकी राज्याच्या तुलनेंतल्यान गोंय हे गव्हर्नमेंटाचोच जे हॉस्पिटल बाकी जागा आसा न्ही ते प्रायव्हेटा पेक्षा खूब बरें आसा. म्हणजे लक्षात म्हणजे तशें गोंयांक जे आसा न्ही गव्हर्नमेंट सेक्टर आसा न्ही तो फाटल्यान आसा अशें म्हाका दिसना की त्यामुळे की त्या तुलनेन जे आसा न्ही आमी एक कॉन्सन्ट्रेशन जे आमी करपाक जाय ते करिना म्हणून आमी फाटल्यान दिसपट वचचे. आतां सर एक आमी खुबशे जाग्याचेर पळयलें जाल्यार जे कडेन पावर आसा तेका लोक वळखता तेजी कामां खंय तरी बेगीन जाली अशी पळोवपाक नदरेन येता आनी खंय तरी ग्रावंड रियलिटी आसा सर ती चेंज कशी जावपाक शकता. कारण एक आमकां सुद्दां खुबशे जाणां म्हणटात की तुका लोक वळखता म्हणून तुजी कामां बेगीन जाता, आमकां लोक वळखना आमची कामां खंय बेगीन जातली. सर्व सामान्य मनशाचो प्रश्न कसो सुटपाक शकता? एक म्हाका दिसता की तो प्रत्येकाच्या मायंडसेट कसो आसा ताजेर डिपेंड आसा. आनी म्हजे नदरेंतल्यान दिसता की हांगा बरेचशेच ऑफिसर आसा न्ही खूब बरे ऑफिसर आसा आनी बरे ऑफिसर तूं जर सारके अप्रोच केलो आसत जर जायत जाल्यार खंयचेच काम डिनाय जायना. आज म्हाज्या बाबतींत जर विचार केलो जाल्यार जायत न्ही म्हणजे उदाहरणा अर्थान हांव पावराचें आसा पूण आज म्हाका काम करता आसतना खंयच्याच प्रकारची अडचणी येना. लक्षांत घाल्या आयची स्थिती. पण जेन्ना हांव फाटल्या वर्सा हांव पावराक नाशिल्लो पळय आसा न्ही म्हणजे 17 ते 22 मेरेन पावराक ना म्हाका खंयच्याच प्रकारची अडचणी येवना की आज पर्यंत आमी कशे लोकां कडेन अप्रोच करता आनी त्या एखादो विशय आपूण कसो डील करता त्या विशयाचेर डिपेंड आसा. आनी म्हाका दिसता की सामान्य मनीस सुद्दां जर एखाद्या ऑफिसान वता म्हणजे जर हांव ना म्हणना एखाद्या वेळाचेर स्वभाव न्ही तो एखाद्या ऑफिसराचो जर बरो ऑफिसर आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका संवेदना आसा की ताका लोकांच्या संदर्भात काम करपाची अशी भावना आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो निश्चितपणे जो आसा न्ही तो ताका रिजल्ट दितलो. पण कांय जे आसा न्ही खट्टू स्वभावाचे कांय ऑफिसर आसता त्यामुळे जनतेक त्रास जाता. आनी त्यामुळे ह्यो गोश्टी जर सरकारा फुडें म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री बाकी चीफ सेक्रेटरी किंवा बाकी हायर ऑथॉरिटीन जर व्यवस्थीत जर आमी जर त्या वेळाचेर पावयले आसत जर जायत न्ही जाल्यार निश्चितपणे म्हाका दिसता ताका रिजल्ट येवपाक जाय. आनी स्वाभावीकपणे की जनतेची सगळ्या प्रकारची कामां आसा सरकारी जो नोकर आसा तो जनतेचो सेवक आसा तांणी करपाक जाय ही भावना आसा. आनी ते करिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार योग्य तरेची ती पावलां सरकारान किंवा त्या हायर ऑथॉरिटीन उखलपाक जाय. सर एक आमी आतां गुगलाचेर आमी कालूच पळयलें जाल्यार 93% आमचे गोंयचे लोक लिटरसी आसा म्हणजे शिकलेले लोक आसा तांकां वाचूंक बरोवंक कळटा. जाल्यार श्रमदानाची गरज कितें पडटा किंवा गरज कितें आसा एक्चुअली म्हणजे वाचूंक बरोवंक कळटा जाल्यार कामाक वचपाक शकता आपले घरदार उबें करपाक शकता. एक गजाल लक्षांत दवरपाक श्रमदाना संदर्भात जर विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार पूर्ण गोंय भारत देशभर जो आसा न्ही कांय प्रमाणात जी गरिबी आसाच आसा आमी मान्य करपाक जाय. आज गोंय जर इतलें सुशिक्षीत आनी शिक्षीत राज्य जर आसलें जाल्यार 2-3% लोक हे गरिबी रेशेच्या सकल आसत आसा. आनी तातूंत विशेष करून कोण अशा प्रकारचो निराश हताश आसता जाल्यार एखाद्या फॅमिलीक जर डिजेबल लोक आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका खंयचोच प्रकार आधार नसत जर जायत न्ही ते असहाय हताश आसता. उदाहरणार्थ गेले जायत न्ही आमचे कडेन जे आसा न्ही की अर्दफोंडा हरिचंद्र नायक म्हणून आगे फॅमिली आसा त्या फॅमिलीतले 6 लोक आसत जर जायत न्ही जाल्यार 4 लोक डिजेबल आसा आनी एक ताजो बापूय आसा न्ही तो म्हातारो आसा एक चली खंय तरी काम करता. म्हणजे अशें म्हणजे ती शिकली म्हूण जायना ती घरांत लोक आसा म्हूण जायना ते पण ते लोक काम करपाची स्थिती आसा काय न्ही आनी ताजेर त्या फॅमिलीचे आर्थीक साधन आसता. अशा प्रकारच्यो फॅमिली गोंयांत आसा. आनी विशेष करून जे आसा न्ही विडो जी आसता पळय समजा यंग एजीचेर एखादी महिला जर विडो जाली आसत जायत जाल्यार ताजेर ते ल्हान भुरग्यां 2 वर्सांचे 3 वर्सांचे भुरगें आसत जायत न्ही
त्या भुरग्याक खंय दवरून ती कोणागेर तरी कामाक वतली असो एक प्रश्न पडटा. आणि त्यामुळे सगळ्यांत तेजी प्रायोरिटी पहिली प्रायोरिटी आसता त्या भुरग्याक वाडोवपाची. आणि त्यामुळे ती की आपल्या एखाद्या दैनंदिन जीवन जगपा खातीर जे आसा न्ही ज्यो योजनाच्या आदाराचेर ती करतली. पण तिका तिगे जर घर जर सारकें आसत जायत जाल्यार ती करपाक शकना. तो विशय आसा. आणि तिसरो विशय म्हत्वाचो म्हणटा की सरकाराच्यो समजा अटल आसरा योजना सारख्यो स्कीम आसा. पण ती योजनाच जर ताका कागदी घोड्यामुळे ताका अडखळत आसत जर जायत जाल्यार तो ती घर बांदपाक शकना, त्या बेनिफीट घेवपाक शकना. आणि अशा स्थितीन आमी विचार केलो की अशा प्रकारच्यो गोंयचो जो निराश, हताश, जो डिजेबल आसात किंवा जो अपंग आसा, जो विडू आसात, अशा प्रकारचे मनीस जर एखादो असो घर बांदनासतना आसत जर जायत अशा खंय तरी एका झोपड्याक रावत आसत जर जायत त्या गोंयकाराक जो मूळ गोंयकार आसत जर जायत ताका आमी हातभार लावपाक जाय. आणि आमची पूर्वापार जी आमची संस्कृती आशिल्ली, गांवचे गांवपण, मनीसपण, प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आसली. आणि तेच ब्रीदवाक्य धरून जे आसा न्ही आमी श्रमदान योजना सुरू केली. आणि श्रमदानांतल्यान खूप सक्सेस आमकां मेळ्ळें आसा. आणि बरे लोकांचे जे पुण्य किंवा लोकांचे जे दुआ जे आसा न्ही आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळटा. तर आता आमच्या सारखे जे सामान्य मनीस असतात, प्रत्येक युवा असतात, त्यांना प्रत्येक म्हाका दिसता की तुमच्या सारख्यांक जावपाक जाय. त्याच्या खातीर रोड मॅप ताका कितें आसतलो? जर फॉर एक्झाम्पल ताका जर एक बरो लिडर म्हणून जावपाक जाय तुमच्या सारको. न्ही रोड मॅप तुमकां लिडर जावपाक जाय आसत जायत न्ही जाल्यार ताका कश्ट भरपूर आसात. ताका एक प्रकारची साधना म्हणजे सातत्य आसपाची गरज आसा. म्हणजे एखादो जर एक लिडर जातलो जायत न्ही जाल्यार एखादी संस्था, ल्हानशी संस्था, क्लब आसत जर जायत न्ही ती चलोवपाची म्हणजे ताकद आसपाक जाय. म्हणजे ती चलयता आसतना आपल्या बरोबरचे सगळे वांगडे आसा न्ही तांकां बरोबर घेवन वचपाची ताकद आसपाक जाय. मागीर तांचे उलोवप, वागप, तुजें आचरण जें आसा न्ही तें तशें आसपाक जाय. तुजे तुका जर ते भुरगे किंवा लोक जर फॉलो करतले आसत जर जायत न्ही मागीर तुजो स्वभाव आनी नेचर आनी तुजें आचरण जें आसा न्ही तें 100% आसपाक जाय. म्हणजे सारकें आसपाक जाय. मागीर फुडें वचून जें आसा न्ही तूं एखादी संस्था तालुक्या परती आसतली, एखादी संस्था राज्या परती आसतली. आणि तातूंतल्यान जर तुजें तें नेतृत्व जर अशें उभरून येता जाल्यारच लोक तुका फॉलो करतले आनी तुजे विश्वास दवरतले. आणि त्यामुळे म्हाका तर दिसता हांव हें करत करत आयलें आसा. आज हांव पावलो आसा न्ही समजा उदाहरण आदर्श युवक संघा सारकी संस्था की अत्यंत प्रामाणीक निश्ठेन जे आसा न्ही हांव 30 वर्सां चलयली. खंयच प्रकारचो खंड पडपाक दिलो ना. म्हणजे लोकस्वार्थ येता मोठे कार्यक्रम आसतले की बाकीचे म्हणजे म्हज्या बरोबरचो जो कार्यकर्तो आसा ताजे अविश्वास दाखोवपाक एकूय गजाल हांवें करूंक ना. त्यानंतर आमी बलराम शिक्षण संस्थे सारके विशय आसा. म्हणजे एखादी शिखर संस्था म्हणजे कांय कमी वर्सांच्या काळामध्ये येदी मोठी संस्था उभी करप आसा. आणि त्या काळात एक मनशान जायना. त्यामुळे अवतीभोवतीचे लोक लागतात, कार्यकर्ते लागतात आणि तांचेर श्रद्धा लागता. आयचे घडयेक आमी व्हरता ते आमी श्रमदाना सारकी योजना आसा ती व्हरता. किंवा राजकीय सामाजीक म्हणजे चवथी पण तो राजकारणाक आसा न्ही हांव आज 4 फावटी आमदार जाला. म्हणजे 4 फावटी आमदार आसा न्ही लोकांनी विश्वास दवरपाक जाय, मतदारांनी विश्वास दवरपाक जाय आणि लोकांच्या विश्वासाक पात्र ठरपाक जाय. अशा तरेच्यो गजाली जर आमी सातत्यान करत गेले की जनतेच्यो नाडी समजून जनतेच्यो समस्या समजून आसा न्ही ताच्यो सुटावो कसो करतलो आणि त्या लोकांच्या नदरेंतल्यान आपूण कसो पात्र ठरतलो की समाजाक किंवा लोकांमध्ये हानी जावपा सारखी खंयचीच गजाल म्हज्या वर्तनांतल्यान जावची ना. अशा प्रकारचे गजाली करपाक घेतल्यो जाल्यार सुद्दां जायत न्ही. तूं सारके जे कितलेशेच तरुण जे आसा न्ही की आमी एक वेगळ्या प्रकारचे नेतृत्व किंवा राजकीय नेतृत्व अशें न्ही सामाजीक नेतृत्व, आर्थीक नेतृत्व एखाद्या विशयाक लागणारे न्ही आसा न्ही. समजा एखादो उद्योजक जावपाक जाय म्हणजे तो जावंक शकता. एखादो शिक्षण क्षेत्रांतलें नेतृत्व, सामाजीक क्षेत्रांतलें नेतृत्व, कल्चरल क्षेत्रांतलें नेतृत्व आसा न्ही म्हणजे आपूण आपल्या बरोबरच आपल्या बरोबरची जे अनेक तरुण आसा न्ही की त्या तरुणाक आपण एक वेगळे दिशा घेतलो आणि ताच्या संदर्भात आपण चिंतन करतो. अशा प्रकारच्यो गजाली जावपाक शकता. अर्थात आमी त्या पात्र ठरचे पडटले आनी तशा तरेचें नेतृत्व फुडें हाडचें पडटलें. सर आनीक म्हाका कनेक्ट करूंक हो प्रश्न दिसता. आमी जेन्ना समाजान खंयचे कार्य करता तेन्ना फॅमिली सपोर्ट खूब मेन आसता. फॅमिली की बॅकबोन उबें रावचें पडटा. तुमकां फॅमिली सपोर्ट किंवा काय सपोर्ट करता फॅमिली तुमची? सुरवातीची कशी जाली? सुरवातेक एक प्रकारचो म्हणटा हांव अशें म्हणटा एक सामाजीक क्षेत्रांतलो एक प्रकारचो जुगारच म्हणल्यार तो. म्हणजे त्या वयाचेर ती रफ अँड टफ डिसिजन घेतली पाहिजे
की फॅमिलीचो म्हणजे फॅमिली सर्वसामान्य फॅमिली आशिल्ली आणि हांव जेन्ना कमोवपाक लागलो पळय आसा न्ही म्हजे म्हाका दिसता म्हणजे अर्धे अदीक पयशे आसा न्ही पगारांतले ते सामाजीक कामाक वताले म्हणजे म्हाका दिसतालें की हे गजाली हांव करपाक जाय आनी त्या वती हे करतना हांव घरा कडेन सुद्दां 4 पयशे हांव दिवपाक शकनाशिल्लो त्या वेळाचेर म्हणजे पयली पगार किंवा सुरवातीच्या कालखंडा भितर पण अशा वेळाचेर जे आसा न्ही फॅमिलीन म्हाका समजून घेतलें आनी हांवूय अशे प्रकारचे वागता म्हणजे हांव म्हजे वागणे बरोबर ना म्हणजे फॅमिलीक पळोवपाक जाय अशें आसतना आसा न्ही ज्यो संस्था आनी तरुण म्हाजे बरोबर आशिल्ले आसा न्ही की तांकां एक दिशा दितलो अशें म्हणून हांव फुडें गेलो पळय की तातूंतल्यान म्हाका दिसता की एक प्रकारचे रफ अँड टफ डिसिजन ते म्हणजे त्यामुळे त्या वेळाचेर म्हज्या फॅमिलीन म्हज्या आवय नासले बापाय नासलो भाव नासलो म्हाका समजून घेतलो आनी त्यानंतर मागीर फुडल्या काळांत जशे जशे एक एक रिजल्ट येवपाक लागले आनी त्यानंतर म्हाका तांचे सहकार्य म्हाका सगळें मेळटा आजूय म्हज्या मिसेसीचें म्हज्या फॅमिलीचें आसा न्ही सहकार्य म्हाका बरे तरेन मेळटा आनी म्हणून ह्यो गजाली म्हाका शक्य जाता सर आमी खुबशे पॉडकास्ट आनी खुबशे इंटरव्यूजांनी आमी अशें आयकलां की एक 10 वर्सांचे आमकां गायडलायन्स किंवा आमकां गोल खबर आसपाक जाय तुमी सांगल्या प्रमाणे हे दिसता की बाबा तुमकां क्लियरिटी मागीर येत गेली जशें तुमी काम करता प्रमाणे सो एक क्लियरिटी पयली सुरवातीकूच आसप इम्पॉर्टंट आसा कशें कितें आसा हेजेर नाही पळय कशें आसा तुजी ताकद म्हणजे तूं तुजे ताकदीचेर डिपेंड आसा म्हणजे तुजें म्हणजे एखादो विशय आसा न्ही तो कितलो नेटान तूं पेलूंक शकता ही तुजी स्ट्रेंथ जी आसा ताजेर डिपेंड आसा म्हणजे म्हणजे एक म्हणणें आसा पळय की हातून पळोवन पांय पसरपाचें म्हणटा आसा न्ही तुजे कडेन ताकदच ना आनी तूं व्हडली व्हडली स्वप्न पळयता तें बरोबर न्ही त्यामुळे सुरवातेक आमी ल्हान ल्हानशे आमी हे गजाली करत गेले आजची घडी आज हांव आमदार म्हणून सभापती म्हणून स्पीकर म्हणून जे आसा न्ही करता आसतना आमी काणकोण तालुक्या संदर्भात पळयता आसतना आमी एक पयलीं आमी सुरवातेकच आमी 2022 जेन्ना उल्लेख जालो त्या वेळाचेर काणकोण विजन एंड मिशन 2030 म्हणजे 2030 पर्यंत काणकोण खंय आसपाक जाय अशा प्रकारे विचार करतना आमी कांय पॅरामिटर आमी फुडले तातूंत एक पॅरामिटर तो आज आमची सत्ता आसा हांव सभापती आसा आनी ताचो उपयोग जो आसा न्ही काणकोणचें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें जावपाक करपाक जाय हो हेतू आशिल्लो आनी म्हाका दिसता लागीं हांव 70-80% म्हाका जो आमी रोडमॅप घेतलो आसा ताका यश म्हाका मेळ्ळें आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडल्या 2 वर्सांक आमी 100% पुराय करता किंवा आनीक 5 वर्सांनी जर खंयच्याच प्रकारचे रोड नेटवर्क इलेक्ट्रिसिटी नेटवर्क किंवा उदकाचें नेटवर्क आसा न्ही ना अशें खंयचेच उरचें ना तें पुराय जातलें आतां फुडलो म्हत्वाचो विशय आसा म्हणटा की लोकांक अपेक्षा आसा किंवा आज तरुण मोठ्या प्रमाणात शिकता ते हांगा तितून म्हणटालो की तुमकां युथांक जर धरले आमी युवा पॉयंट ऑफ जाल्यार प्रत्येक युवाक मोस्टली आतां बिझनेसूच करपाक जाय बिझनेस पॉयंट ऑफ तुमचो कितें पॉयंट ऑफ आहा नाही ते सांगता की त्यामुळे आमी एक गोल आमी दवरता की स्वाभाविकपणे आज जे आसा भुरगे शिकता पळय त्याची म्हणजे सरकारा कडल्यान नोकरी कोणें दिवपाच्यो सरकारान दिवपाच्यो म्हणजे स्थानीक आमदारान आमकां नोकरी दिवपाच्यो जो आमदार नोकरी दिना जे सरकार आमकां नोकरी दिना ते सरकार बरोबर ना आमच्या युथां खातीर काम करना आनी मागीर युथूच ताका त्या सरकाराक किंवा त्या आमदार मंत्र्याक आसा सोंपयता हे लक्षांत घाल त्यामुळे तो त्या वेळाचेर म्हणजे त्या 5 वर्सां खातीर म्हणजे म्हाजें निदर्शन कशें येता समजा एक आमदाराक तुवें तो काम करना ताका तुवें 5 वर्सां उडयलो बरोबर परत दुसरो आयलो तोय करूंक शकना तिसरोय करूंक शकना चवथोय करूंक शकना म्हणजे एक यूथ जर आसा न्ही असो डिस्ट्रक्टीव मायंडान जर आसा न्ही 20-20 वर्सां जर विचार करपाक लागलो जाल्यार आतां एक आमदाराक हाडपाचो आनी एक आमदार उडोवपाचो एक सरकार हाडपाचो एक सरकार उडोवपाचो आसा न्ही नुकसान त्या युथाचें जाता म्हणजे आज तर 20 वर्सांचो तो आसत जर जायत न्ही फुडल्या 20 वर्सांचो 40 वर्सांचो 40 वर्सां पर्यंत अजांत्री आसत जायत न्ही ताजें फ्रस्ट्रेशन येता की तो व्यसनाधीन खंय तरी बरपडटा आनी तातूंत एक समाजाचें खूब मोठें नुकसान जाता हें लक्षांत घाल आनी ताचो विचार करून जे आसा न्ही आज आमी काणकोण म्हणजे आसा विचार करता की फुडल्या आमी पयलींच आमी डिक्लेअर केला की 2025 ते 2035 पर्यंत जो आसा न्ही काणकोण जो आसा न्ही तरुणांक पूर्णपणे समृद्ध आनी सशक्त करप ह्या दृश्टीन विचार करता की केवळ सरकारच नोकरी दितलो अशेंय न्ही आमी अनेक प्रकारचे कन्सेप्ट जे विचार करता आतां फिल्मी सिटी सारके विचार आमी करता जेणे करून 4-5 हजार नोकरी हांगा जावंक शकता हो एक विचार करता एक म्हणजे हांगा अजुनूय लोक
एग्रीकल्चर करपाच्या मानसिकतेन आसा. म्हणजे एग्रो बेज इंडस्ट्रीज आमी कशे हाडपाक शकतले, ट्युरिझम सेक्टरान कितें करूंक शकतले, डेअरी सेक्टरान कितें करूंक शकतले. आणि जितल्यान जे आसा न्ही साधारणचे 4-5 हजार तरुणांक जर आमी रोजी रोटीचें साधन आमी दिवपाक शकले जर जायत न्ही जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात जाता एक रिलीफ मेळटली. आणि तो एक विजन मिशन घेऊन जे आम्ही काम करता. आणि त्यामुळे 2035 पर्यंत जे आसा न्ही आमच्या पर्यंत आम्ही 100% करू शकतले अशें ना, पण ऍटलिस्ट 50% तरुणांक आसा न्ही आमी तांकां जगोवपाक शकतले आनी तांकां एक सामाजीक दृश्टिकोनान स्थिर करपाक शकतले. आणि ज्याच्यामुळे आसा न्ही आमी समृद्ध काणकोणचे म्हणजे हॅपीनेस इंडेक्सा भितर आसा न्ही जर एखादें घर जर सुखी समाधानी आसत जर जायत जाल्यार शांतपणे विचार जाता. तशाच तरेचो म्हणजे काणकोण तालुको हॅपीनेस इंडेक्सा भितर येवचो. तुम्ही सांगलो काणकोणचो प्लॅन, बाकीच्या आमी गोंयच्या युथाक म्हणत जाल्यार हांव परवडचो किंवा बाकीच्या युथाक म्हणजे तुमचे कितें प्लॅन आसा? न्ही पळय, आज काणकोणचो लोकप्रतिनिधी नात्यांतल्यान हांव काणकोणचो विचार करता. लक्षात समजा फाल्यां जर हांव जर मंत्री आसलो जायत न्ही जाल्यार त्या मिनिस्ट्रींतल्यान म्हाका पूर्ण गोंयचो विचार करपाक जाय. बरोबर. लक्षात घे, म्हजे कडेन लिमिटेड जो पावर आसा त्या पावराचो उपयोग हांव हांगचो लोकप्रतिनिधी असले कडेन हांव कसो करतलो आनी तो म्हजो टार्गेट आसा. लक्षात घे, जशी एखादी मोठी जबाबदारी मेळ्ळी आसत जर जायत न्ही एखादे मंत्री हांव फाल्यां जालो जर जायत न्ही केन्ना ताची त्या टायमार फुडले हांव पूर्ण गोंयचो विचार करतलो. आजय आमी श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान जे आसा न्ही आमी काणकोण पुरतोच विचार करिना. आमची ताकद कितली आसा आनी त्या ताकदीनुसार जो आसा न्ही हांव जशी ताका वाव स्कोप आसा पळय आसा न्ही आनी लोक रेस्पॉन्स दिता त्या हिशोबान ते विजन आनी मिशन जे आसा आमी कन्वर्ट करूंक शकता. सर हांगारूच म्हाका एक प्रश्न विचारूंक गो दिसता. तुमी एक टॉपिक सुद्दां म्हटलें की एक आमचे सरकार जे आहा आमी गोंयांत पळयलें ग्राउंड रियलिटी पळयली जाल्यार एक बॅलन्स ना, अलग आसता. हेका लागून खंय तरी युथूय कन्फ्यूज जाला की कोणाक वोट दिवं तें दिसता तशें ना अशें म्हटलें जाता की मिडियाचेर कांय कळना. सर आमी तुमच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून कशें कितें आसा किंवा खंयच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यू एक लक्षात घेया, गोंय सरकार आसा न्ही आमी 3-4 पॅरामिटराचेर काम करता. एक पॅरामिटर युथांक नोकऱ्यो दिवपा खातीर स्किल बेस्ड कन्सेप्ट म्हणजे तो एक कन्सेप्ट बरें. तातूंतल्यान तो एखादो स्वताचे प्रायव्हेट बिझनेस जर एंटरप्रेन्युअर जातलो जायत न्ही त्या संदर्भात काम करता. दुसरं काम करता तो नारी शक्ती म्हणजे केंद्र सरकार किंवा गोंय सरकार आसा आमची महिला आसा न्ही लखपती जावची की फक्त 1 लाखा पुरतीच न्ही अशें म्हणजे तिका सपोर्ट करपाक जाय ताजे खातीर काम करता. त्याच बरोबर फार्मर जो आसा सक्षम जावपाक जाय, दूध शेतकार आसूं दी की बाकी अन्य शेतकार आसूं दी ताचेर काम करता. आनी ताजे खातीर एक रोडमॅप थारलो आसा. ताजे खातीर म्हणजे कृषी धोरण आसतलें त्या खातीर विचार करता. पर्यटना खातीर पर्यटन धोरणाचेर विचार करता. आनी त्या खातीर माननीय मुख्यमंत्री आसा न्ही ह्या संदर्भाचेर नेतृत्व करून जे आसा न्ही जे अनेक विशय लोकां पर्यंत पावपाचे प्रयत्न करता. समजा अनेक विशय अशे आसता विरोधक ताजो एक भ्रम वेगळ्या पद्दतीन डायवर्ट करपाक येता आनी त्यामुळे ताजो परिणाम जो आसा युथाचेर जायत आसता. म्हणजे नेगेटीव्ह आनी पॉझिटिव्ह म्हणजे सरकार पॉझिटिव्ह करपाक प्रयत्न करता, विरोधक जे आसा न्ही आनीक तो डायवर्शन करपाक येता वेगळ्या पद्दतीन करता. म्हणजे जर एखादो तरुण जो आसा न्ही असो भरकडत गेल्लो आसा जर जायत न्ही जाल्यार ताजे मायंडसेट आसा न्ही वेगळ्या तरेन वता. म्हणजे समाजाक बरें आनी वायट दोनी गजाल आसा. तातूंतल्यान आमी स्वणेमत सोदत आसा न्ही म्हणजे आज गोंय सरकारा कडेन म्हणजे जबाबदारी आसा ह्या सगळ्या सर्वांगीण विकास करपाची. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकार माननीय मुख्यमंत्री वा मंत्रिमंडळ आसा न्ही की गोंय फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान केंद्र सरकारच्या माध्यमांतल्यान डबल इंजिनाच्या सरकार माध्यमांतल्यान एक पॉझिटिव्ह मार्गाने वचत आसता आनी तो प्रयत्न आसता. आनी त्यामुळे सकारात्मक दृष्टिकोनांतल्यान विचार करत आसतना म्हाका दिसता आज आमदार किंवा मंत्री बाकी सगळे आमी प्रयत्न करता तशा तरेचे बाकीचे प्रयत्न करत आसतले की ताजो त्या तरुणांनी तांणी समजा तूं परवरी आसत जायत न्ही तर आमचो ट्युरिझम मंत्री रोहन गावटे आसा की तो अत्यंत हुशार आसा की ह्या संदर्भाची ताज्याय तकल्यान काय बरी कन्सेप्ट आसा आपल्या मतदारसंघात ताजो एडवांटेज त्या तुमचे सारके युथान आसा परवरीच्या युथान आसा ताजे कडेन घेवपाक जाय. सर एक म्हाका एक यूथ म्हणून एक विचारपाक जाय. आता खुबशे यूथ तुमी पळयलें आसतलें डिजिटल प्लॅटफॉर्मार आमी युनिकेची वस्तू आमी इंटरव्यूज घेता अशे खुबशे यूथ डिजिटल प्लॅटफॉर्म थ्रू वेगळ्या वेगळ्या गोष्टी करता. तांकां सरकाराचो सपोर्ट कसो मेळटा किंवा कसो घेवचो सपोर्ट
युथांनी असो प्रश्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता की हो प्रश्न करत आसतना आजची जी टेक्नॉलॉजी आसा त्या टेक्नॉलॉजीचो उपयोग करपा खातीर केंद्र सरकार गोंय सरकार की तितल्याच भुमिकेन वता आणि आपले सायन्स आनी टेक्नॉलॉजीचे मंत्री आसा IT मंत्री आसा की रोहनबाग खोटे आसा की हल्लीच आमचे ताजेर डिस्कशन जाल्लें. आज अनेक युथ नवीन टेक्नॉलॉजी डिजिटल टेक्नॉलॉजी वापर करून आसा न्ही की आपलो स्वताचो बिझनेस ते सेटअप करता आसतना दिसता पडटा. आणि जर गरज आसा जर जायत म्हणजे एखाद्या युथाक दिसता ताका जर खबर नासा जर जायत न्ही जाल्यार सरकारा पर्यंत व्हरपाचें किंवा ताका जर जास्तीत जास्त म्हायती दिवपाची किंवा ताका मदत करपाचें प्रमाण आसा न्ही सरकार प्रयत्न करतात. पण म्हजे कडेन आयले उपरांत जो आसा न्ही हांव तांकां मदत करपाक शकतलो. आणि अशक्य अशें कांयच ना. कारण सरकार सगळ्या स्तराचेर सगळ्या प्रकारच्या तरुणांक जो फुडें येवपाक सोदता तरुणांक सगळ्या प्रकारची मदत करपाक तयार आसा. कारण की एखादो तरुण जर सरकारी नोकरी मागनासतना जर अशें स्वताच्या बुद्दीन जर 4 गजाली करपाक सोदता आणि 4 जाणांक जर नोकरी दिवपाक सोदता जाल्यार सरकाराला भार कमी जालो. ज्या दिशेंतल्यान सरकार काम करता ताचो फायदो तरुणांनी घेवपाची आवश्यकता आसा. सर एक म्हाका एक आतां विचारपाक जाय खुबशे संस्था तुमी अशें म्हटलें की तुमी एक पॉलिटिकल लिडर्सान गेले तेन्ना वयताना खुबशे आमकां अडथळे येतात. एक नेगेटिविटी येता तूं वचना तुका जमचें ना आनी आमकां तेन्ना क्लियरिटी आसा सुरवातीक. सो एक क्लियरिटी घेवप आनी एक सपोर्ट पॉझिटिव्हिटी घेवन फुडें काय सरप युथांनी कित्याक सुरवातीक ते खूब फेज येता वयर पावतकच काय मोस्टली काय दिसना पण सुरवातीक जाय पडटा तेन्ना सुरवातीक ते पॉझिटिव्ह रावन कोणा फुडें वचप. न्ही कशें सदांच जर म्हणणें आसा न्ही की खंयच्याय तरुणान जर आसा न्ही व्हडल्या झाडाच्या सावरेक रावपाक जाय. म्हणजे आपल्या जर एखाद्या विशया संदर्भांत फुडें वचपाक जाय आसत जाल्यार आपूण कोणाच्या सावलेर रावतलो. मग खंयच्या प्रकारचे पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आशिल्ल्या लोकां म्हऱ्यान रावपाक जाय. समाजात 2 प्रकारचे लोक आसतात. सद्दां उठून ना तो नेगेटिव्ह आसत जर जायत न्ही तो नेगेटिव्ह तुका फिटींग करतलो. म्हजो सारको मनीस आसा न्ही हांव केन्नाच नेगेटिव्ह ना. हांव पॉझिटिव्ह आसा म्हणजे हांव पॉझिटिव्ह सांगतलो तुका फुडें व्हरपा खातीर. त्यामुळे एक समाजाचें हांव एक इक्वेशन हांव बऱ्याच वेळ करता की 20% जे लोक आसा न्ही की समाजाक पूरक अशें काम करता आणि बाकीचे स्थितप्रज्ञ आसता नेगेटिव्ह आसता बाकी करप हे आसता आनी अनेक प्रकारचे लोक आसता. त्यामुळे शक्यतो आसा न्ही 20% जे मदत करपी लोक आसा आणि क्रिएटिव्ह कितें करपी लोक आसा किंवा दुसऱ्या समज संवेदनशील लोक आशिल्ले अशा लोकांच्या सानिध्यात रावपाची आवश्यकता आसा. आणि जर तुम्ही रावले आसत जर जायत जाल्यार 100% आसा तरुणांक आसा न्ही सक्सेस 100%. कारण हांव ह्या सगळ्या फेजीन वयर गेल्लो आसा. कारण हांव जर नेगेटिव्ह लोकांच्या मुडांक जर गेल्लो आसतलो जायत न्ही जाल्यार आज हांव हांगा पावूंक नाशिल्लो. त्यामुळे आज एक सर्टन स्टेज हांवें गाठलेली आसा. त्यामुळे म्हाका नेगेटिव्ह कांय दिसना की प्रत्येक गजालीचेर की एकच मनीस दोतोर इंजिनियर सगळें जावपाक शकना पूण कोण तरी एक जावपाक शकता. म्हणजे ताणें जर आपल्यालो जो सगळे आयडियाज किंवा ताकद जी आसा न्ही ती फोकस करून जे आसा न्ही अशा पॉझिटिव्ह मनशाच्या बरोबर रावन जर घातले आसत जर जायत न्ही मागीर 100% ताका यश आनी रिजल्ट येतलो. तर एक सामान्यसान एक सादोसो प्रश्न असो एक म्हजो की प्रत्येकाक सक्सेस दिसता पण फेलियर दिसना आनी फेलियराचेर कोण उलयना. सक्सेस येतकूच आपूण सक्सेस जालो सगळी स्टोरी सांगता. सो फेलियर कसो हँडल करप त्या टायमार आपूण कसो सांबाळून घेवप कारण आमी लोकांक सांगूंक शकनात प्रत्येक टायमार फेलियर येत आसता. सो तुमी कसो सांबाळून तो घेतात तुमचो पॉयंट ऑफ व्ह्यू. एक म्हजे पॉयंट आसा 2017 सालांक जे आसा हांव राजकीय दिश्टिकोनान विचार केलो तर जायत न्ही म्हणजे असो एक फेज आयली म्हणजे म्हजे संघटनाची ताकद आशिल्ली म्हजे सिन्सियरिटी आशिल्ली सगळ्या प्रकारची गजाल म्हणजे पॉझिटिव्ह आसतली. पण अशा आसतना 2017 म्हाका टिकेट डिनाय केली. हांव इंडिपेंडंट रावलो आणि ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एवढ्या मोठ्या पार्टीच्या अगेन्स्ट उबे रावप आणि ताका फायट दिवप आणि फायट दीत आसतना हांव डिफीट जालो आणि ती 5 वर्सांची फेज आसा ती म्हज्या आयुश्यांतली टफ आशिल्ली. 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही टफ फेज आशिल्ली आणि त्या इतलो संयम दवरून जे आसा न्ही म्हणजे शांतपणे जे आसा न्ही ताजेर वे आउट काडपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे हांव केन्नाच म्हणजे त्रास भरपूर जालो पण ताजे प्रत्येक फेजीचेर मात करत गेलो आसा न्ही पॉझिटिव्ह थिंकींग करत गेलो आणि परत एकदां 2022 आसा न्ही म्हाका टिकेट मेळ्ळी परत जिखलो
आणि आज हांव पावले आसा. म्हणजे तो जो काळ जो म्हणजे आशिल्लो आसा न्ही, तो फेल्युअर म्हणजे म्हणजे अत्यंत त्रासाचो संकटाचो आशिल्लो. पण त्या काळाक सुद्दां जे आसा न्ही ताजें भांडवल जें आसा न्ही, आमच्या स्ट्रेंथ ताकदीमध्ये करप जें आसा न्ही, ते हांवें केलें आनी म्हणून म्हाका रिजल्ट मेळ्ळो. नासतना आज कितें, आज येदे मोठे त्या वेळाचेर 2022 गोंयांक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें. सरकार पूर्ण म्हाज्या अगेन्स्ट आशिल्लें. म्हणजे अगेन्स्ट अर्थात हांव सरकारच्या अगेन्स्ट उबो रावलो ह्या वेळाचेर. पण अशा आसतना सुद्दां ह्या सगळ्या गजालीचेर शांत तकलेन चिंतन करून आसा न्ही, ह्या जे फेल्युअराचें ताजे स्ट्रेंथीमध्ये कशें म्हणजे रूपांतर करतलो असो विचार करून आसा न्ही, हांव सतत काम करत गेलो आनी ताजे रिजल्ट म्हाका 2022 मेळ्ळे. सर एक सामान्य घरान इवन एकदा आमच्या घरान सुद्दां म्हणप येता की बाबा बरे मनीस पॉलिटिक्सान टिकोंक शकना, पण तुमच्याकडे पहिला कळटा की बाबा येस वी कॅन ऑल्सो डू दॅट. म्हळ्यार सामान्य मनीस सुद्दां पॉलिटिक्सान वचून एक बरो लेवलाचेर पावपाक शकता. ताका लागून एक बाबा कितें वायटूच करपाक अशी गरज नासता. सो ही स्ट्रेंथ किंवा ह्या नदरेन तुमी कशें कितें पळयतात? ताजे स्ट्रेंथ हांव पळयत आसतना जें आसा न्ही, की म्हजो एक सामाजीक पिंड, म्हणजे हांवें मुळात जो आसा न्ही समाजाचें जे दुखणें पिडा ज्यो समजून घेवन आसा न्ही, ज्यो हांवें भोगल्यो, हांवें म्हज्या आजूबाजूच्या गांवांक पळयल्यो आनी ते ताजेर जर ह्या राजकीय ताकदीचो वापर करून जर ते निरसन करूं शकता जाल्यार हांवें करपाक जाय आनी तें हांव करत आयिल्लें आसा. आनी तीच गजाल लोकांक भावला. आज जर श्रमदमा सारकी गजाल जर आसा न्ही, ती म्हाका दिसता भारतभर जर खंय तरी अशा प्रकारची कन्सेप्ट ना. बरोबर. आणि ताजी चर्चा गोंयांत चर्चा जाता न्ही, देशभर चर्चा जाता. आनी त्यामुळे मोजको हो अनेकदा म्हणटा तुजो मास्टर स्ट्रोक म्हणतो. म्हणजे ताजी म्हणजे सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक एक रुपयाय खर्च करनासतना जे आसा न्ही, ताका घर मेळूंक शकता हो विश्वास आसा न्ही आमी दिलो. आनी तो केवळ जो आसा न्ही एक घरा पुरतो जावंक ना. आज ते आमगे डबल टिबल अशें जायत आसता. म्हणजे आमी आतां फुडल्या चवथीचे पयलीं आसा न्ही 30 घरांच्यो चावी आमी दिता. म्हणजे ताजे नंतर फुडल्या वर्साक आमी टार्गेट करताले 100 घरांच्या फुडल्या वर्सा बांदून जातले कितें, हाजोय प्लॅन आमी करता. म्हणजे ते थांबले ना. कांय लोकांक क्रिटिसायज करणाऱ्या लोकांक दिसतालें हे 2 घरां करतले आनी थांबतले म्हणजे ती आमची स्पीड रफ्ताराची डबल टिबल जायत आसा. नेमको तोच विशय आसा न्ही, लोकांक भावला आनी त्यामुळे लोकांक दिस पडटा की एक म्हजे कडेन एक आशेचो किरण आसा. म्हणजे त्यामुळे हांव सामान्य जरी आसलो लोकांचें मन जिखपाक शकलो आनी लोकांची नाडी समजून घेवपाक शकलो आनी म्हणून म्हाका यश मेळ्ळें आसा. म्हणजे सामान्य मनशाची जर आमकां नीड समजपाक जाल्यार सामान्य मनीसूच थंय आसपाक जाय. न्ही सामान्य मनीस न्ही, ते सुद्दां समाजांतले बरी लोक आसा न्ही तांकां दिसता. म्हणजे सदन लोक आसा, बरे विचार करपी लोक आसा की तांकां ती गजाल जाता. बारीक मनशाक दिसता की आपल्याक घर मेळटा म्हणून आसा न्ही, की जो सदन आनी बरो विचार करपी लोक आसा न्ही वा आनी बरें करता चल्ला अशें तो म्हणजे एखाद्या बरे मनशान जर ताका सर्टिफिकेशन दितकच आसा न्ही 4 लोक ताजी चर्चा करता. आनी त्यामुळे दोन्ही प्रकारचे म्हणजे म्हाका लक्षांत येता की सामान्य मनशाक दिसता की आपल्याक आधार मेळूंक शकता हो विश्वास, आनी जो सदन आनी बरो विचार करपी लोक आसा न्ही मग अशा माध्यमांतल्यान बरें काम उबी जावंक शकता असो तो चर्चा करता. आनी तातूंतल्यान ती चर्चा सबंद गोवाभर पावता. एक बरें पॉझिटिव्ह व्हायब्रेशन तयार जाता आनी ताजो फायदो म्हाका ह्या सगळ्या गजाली जाल्लो आसा. सर हो प्रश्न घेतलेलो तोच प्रश्न कनेक्ट करून कहो दिसता. फोक डान्स कल्चरल जे आमचे एक्टिविटीज आसात ते तुमी बऱ्यापैकी लोकां मुखार आमचो कल्चर फुडें व्हरतातूच. त्याच्या बरोबर श्रमदान हे सगळे गजाली व्हरतातूच. पण हे टिकोवन कशें दवरपाचें फुडाराक? कारण आयज आमचें सरकार बरें आसा, फुडें सरकार कशें आसतलें आमकां आयडिया ना, पण बरें टिकोवन कशें उरतलें म्हणजे फुडल्या पिढी कडेन कशें पावतलें? म्हज्या सबंद आयुश्यांत जे आसा न्ही संस्कृतीचें संवर्धन हो एक विशय हांवें मांडलो. आज हांव बरो आसा जायत न्ही आदर्श लोक संघाच्या माध्यमांतल्यान लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही आमची गोंयची मूळ संस्कृती आसा न्ही ती गोंय समोर देशा समोर जगा समोर दवरप असो म्हजो प्रयत्न आसा. आनी तो प्रयत्न करत आसतना की आदी लोक जे आसा न्ही कांय म्हणजे आपल्या कडेन आशिल्ली जी गजाल आसा ज्यो धालो आसल्यो फुगड्यो आसल्यो ताका आमीच हीन समजताले आनी ताका स्वताक इन्फिरियर दिसताले. अरे धालो फुगड्यो घालप ते दिसताले आनी ताका एक प्रतिश्ठा मेळोवन दिवपाचें अशें ताका व्यासपीठ मेळोवन दिवपाचें म्हणून ते केलें. आनी आज म्हाका दिसता म्हणजे हांव एकटोच न्ही अशें गोंय मेळचे खूब जाणांनी प्रयत्न केले. तातूंतलो म्हजो एक प्रयत्न आसा आनी म्हज्या प्रयत्नाक यश आयलें
आम्ही लोक सारखं मोठं म्हणजे देश पातळीवर जे लोक थंय आपयतात आणि देश पातळीवर जे कल्चर आदान प्रदान करत असतात तो ती एखादी फुगडी किंवा धालो करणारे बायलेक सुद्दां दिसतानी व येदे मोठ्या स्टेजीवर आपण मेळटा म्हणजे ताजी ताका एक कॉन्फिडन्स मेळटा की आणि तातूंतच संस्कृतीची जी आमची पाळामुळां आसा न्ही ती घट्ट उरता आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंयची संस्कृती पळयतले जायत जाल्यार केन्ना तरी काणकोण येवचे काणकोण हे सांस्कृतिक हब जावचे असो प्रकारचो प्रयत्न आसा आणि त्यामुळे गोंयचे म्हणजे कल्चर जर पळयतले जायत न्ही जाल्यार काणकोण येवपाक जाय असो प्रकारचो संकल्प घेवन आमी काम करता आदर्श वा संघाचो 365 दीस आसा न्ही म्हणजे गोंयची संस्कृती समजून घेवपाचे लोकांनी येवपाक जाय आणि तातूंतल्यान गोंयच्या संदर्भात जो आज एक भ्रम आसा गोंय म्हळ्यार कॅसिनो गोंय म्हळ्यार मटका गुटखा बाकी सगळे ड्रिंक्स येता म्हणजे हो एक मायंडसेट जे आसा न्ही गोंय म्हळ्यार मौज मजा करणारे ठिकाण अशें काय आसा त्याच्या चेंज जावपाक गोंयाक अशा प्रकारची माणुसकी सभ्यता कल्चर आशिल्लो गोंय आसा हो भाव जो आसा न्ही तो दाखोवपाक जाय आणि म्हाका दिसता आमी जेन्ना लोकोत्सवाक जेन्ना येता न्ही देश पातळीवर लोक आसा न्ही अशेंय गोंय आसा काय म्हणजे त्या प्रश्न आमकां विचारता म्हणजे तुमी अनुभव घेतात ते आणि त्यामुळे मायंडसेट चेंज जावपाची गरज आसा आणि गोंयच्या संदर्भात दृश्टिकोन आसा बदलपाक जाय आणि तो ह्या कल्चर कन्सेप्टान जावपाक शकता आणि तूं श्रमदामा सांगून विचार न्ही म्हणजे आमच्या गांवांनी पयलीं आशिल्ली माणुसकी मनीसपण आशिल्ले प्रत्येक मनीस गांवच्या प्रत्येक मनशाक जगयतालो म्हणजे अशें जगभर आमकां खंय पळोवपाक मेळना हांव जेन्ना फाटल्या वर्साक म्हणजे सावथ आफ्रिकेक गेल्लो आणि त्या वेळाचेर लक्षांत आयलें की इंडियन एम्बसी लोक आसा ते म्हाका खंय तरी रिमोट गांवाक म्हाका दाखय अशें सांगलें पळय तांणी अलाव करूं ना म्हाका आनी बरेंच हांवें तांकां सांगलें तुमी जर त्या कंट्रीची स्थिती अशे बरेन जर तुमी सांगतात की सेफ ना अशें सांगलें जायत न्ही आनी हांवें त्या वेळाचेर सांगलें म्हणजे गोंयांतलो लास्ट गांव कुसकें गांवाक जर एखाद्या जगभरांतलो खंयचोय ट्युरिस्ट जर मनीस जर थंय गेला आसत जायत न्ही ताका हातांनी बोट सुद्दां लावचो ना ताका चोरी करपाक कितेंच करचें ही सभ्यता माणुसकी आमच्या गोंयांत आसा आणि त्यामुळे आमचें गोंय मनीसपणाच्या बाबतींत सभ्यतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान संस्कृतीच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब फुडें आसा हे फुडें हाडपाक जाय अशा प्रकारचो विशय हांवें तांच्या केलो सर एक शेवटचो एक प्रश्न तुमकां विचारूंक दिसता आनी म्हाका तुमचे कडल्यान मेसेज जाय तुमकां अशें कितें दिसता की आमकां गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय तुमच्या एक आर्टांतसून तुमी सांगपाक सोदता गोंयच्या लोकां खातीर अशी एक मेसेज गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय आज आमी 2-3 विशयांतल्यान म्हणजे एक विशय म्हणजे श्रमदामांतल्यान आमची पूर्वपार जी आमची गांवपण मनीसपण आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाची आमची संस्कृती जी आसा परंपरा आसा ती आज रिवायज करपाची आवश्यकता आसा आणि त्याच बरोबर जे आमची गोंयची संस्कृती म्हणजे सभ्यता आसा ती आज इबाडलेली आसा पळय न्ही इबाडले म्हणजे तो अपभ्रंश जाल्लो आसा म्हणजे जग बरें आसा गोंय म्हळ्यार वेगळे म्हणजे एक भोग मजा करणारे अशें ठिकाण तेज्या पेक्षा गोंयची सभ्यता जी गांवांनी आज ओतप्रोत भरली आसा की ती आमकां जगा समोर हाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करपाक जाय ह्यो 2 गजाली आमी करपाक शकता जायत न्ही गोंय हें देशांतलें एक वेगळ्या प्रकारचें अग्रेसर राज्य जावंक शकता त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी गोंयच्या लोकांनी प्रयत्न करपाची आवश्यकता आसा थँक्यू सो मच सर तुम्ही तुमचो व्हॅल्युएबल टाइम दिल्या बद्दल येस थँक्यू